हांव एकूच सांगूंक सोदतां, ज्या पद्दतीन आतां पळय तेणें आपणाचे प्रॉब्लम पळय फुडें काडला मिडियाच्या फुडें आनी कालूय ते हेचेर सांगलेलें, हेतून दाखयता आमचो पुलीस फोर्साक कांय अधिकार ना पळय तो. हालीं हिंगा दाखयता की गुंडाराज आनी बाउन्सराचे हें आहा पळय तें आमचे पुलीस आहात म्हणटा पळय ते हालीं युनिफॉर्म घालून हालीं पळोवपाक म्हणटा पळय ते. कित्याक आयज गरज आसली कितेंय तर इश्यू आहा तेंचो पुलिसान येवन हातीन घेवपाचें, नो हे बाउन्सर आनी गुंडान. सो हितून दाखयता जो आमचो लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन पळय गोंयांत आहा ते काबार जाल्ल्याने सबसायड जाल्ल्या कडेन आहा आनी येत ना म्हणून लॉ अँड ऑर्डर हें काबार जाल्ल्या कडेन आहा. सो आतां जो पळय आतां ताका इन्सिडंट जाला तो हितून बिंग अ फॉरेन नॅशनल ती हो न्यूज आमचो भायर वयतलो. शंकरबाबान सांगला पळय ते न्यूज भायर वयतलो आनी भायर वचोन हेचेर परिणाम ट्युरिजम सॅक्टर आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर सांगता ट्युरिजम आमकां हाय एंड ट्युरिस्ट येतले हितून आमचें दाखयता हें आमचें गुंडाराज जाला पळय तें आनी हाय एंडूय ट्युरिस्ट येनात आनी ज्या पद्दतीन आमकां पळय हो मार बसता तो मातसो नाका ट्युरिजमाक बरो हो ट्युरिजमाक ह्यो वयर धरून येता पळय तो. आनी जे पळय गुंडाराज जाता दाखयता ते हितून आमच्या बाउन्सर घालून हितून पुलिसी काबार जाल्ल्या कडेन आनी लोकांचें डिमोरलायज जाता. हें ना जावपाक आमचो होम मिनिस्टर आहा प्रमोद सावंतान तेणें पळोवचें आनी हेचो कितें आहा सुटावो तो करून दिवचो. इतलेंच म्हजें.